आज एक स्टेटमेंट आउट जाला तो म्हणजे आदलो युनियन मिनिस्टर सुरेश प्रभूचो आणि त्याने स्टेटमेंट केल्लो आसा की गोंय हे दिल्लीचे एक्सटेंशन जाल्लें आसा. आता गोवा तो म्हणटा की गोंयचे जे वेस्टर्न घाट्स आसा ते उरपाक जाय, जावं जे कॅरिंग कॅपेसिटी आसा गोंयची ती कळोवपाक जाय कितली आसा ती. आता एक प्रश्न पडटा की आदलो जो युनियन मिनिस्टर आसा तो बीजेपीचोच मिनिस्टर, बीजेपीचे कॅबिनेटान आसलो, डबल इंजिनाचो सरकार आसलो, सेंटराक बीजेपी आसली, गोंयांत बीजेपी आसली, दोन्ही कडेन बीजेपी आसून बसून तेंच्यांनी गोंया खातीर आनी गोंयकारां खातीर कांयच करूं ना. गोंयचो जागो राखपाक लागून, जागो फ्युचराक दवरपाक लागून कांयच केल्लें ना. आनी आयज अशें स्टेटमेंट येता जे स्टेटमेंट खंय ना खंय घातक आसा, डेंजरस आसा गोंया खातीर. कारण तो म्हणटा की गोंय एक दिल्लीचे एक्सटेंशन जाला. आता हे कोणान केलें? दिल्लीचे एक्सटेंशन कोणान केलें? हांव ताका सांगपाक सोदता की गोवा इज गोवा. गोंय गोंयकारां खातीर आसा आनी गोंय सोबीत आसा, सोबीत उरपाक जाय. हे पर्यावरणाची हानी जी आसा ही आयज हो बीजेपी सरकार करता, तुमचोच सरकार. तुम्ही सेंटराक आसतना नाका आसलेल्यो पॉलिसी हाडटा आनी स्टेटीनी आसतना नाका आसलेल्यो पॉलिसी हाडटा. आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष हो जो स्टेटमेंट केल्लो आसा हो कंडेम करता. कारण हितून अशें दाखोवंक सोदता की गोंय खंय ना खंय तांकां दिल्ली भशेन करपाक जाय. दिल्ली भशेन तांकां जी पोल्युशन आसा जावं कन्स्ट्रक्शन आसा, एक लॉबी जी आसा ती हांगा हाडून ठोवपाक जाय आनी गोंयकारांक काबार करपाक जाय. गोंयचे पर्यावरण जे आसा तें सोंपोवपाक जाय. हे आयज खंय ना खंय हे तेंचे मिनिस्टर्स, आदले मिनिस्टर्स आनी आतांचे मिनिस्टर्स हे सगळे मेळोन गोंयचेर जी वायट नजर आसा ही वायट नजर हेंच्यांनी करून दवरिल्ली आसा. रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षान सदांच जो कॅरिंग कॅपेसिटीचो जो प्रश्न तो उलयता हे आमी सदांच काडला, सदांच आमी विधानसभेन मांडला. आमी जेन्ना प्रेस कॉन्फरन्स घेता, मेमोरेंडम दिता सगळ्यांक, गव्हर्नराच्या पोतान, सीएमाच्या पोतान जावं बाकीचे जितले मिनिस्टर आसा तांकां सगळ्यांक हे गोंयची जी रियलिटी आसा, सॅड रियलिटी जी सद्याक चल्ला आनी जी लँड माफियाची जी बिल्डर लॉबीची जी रियलिटी चल्ल्या आनी कशें लँड ग्रॅबिंगाची रियलिटी चल्ल्या ही सदांच आमी हायलायट केल्ली आसा. आनी परत एकदां सांगता, कारण हे आयज सद्या हाती भायर पावल्ले आसा, हाती भायर वयता. खंय ना खंय गोंयकारांनी उठपाक जाय, गोंयकारांनी जागृत जावपाक जाय. हे येवन स्टेटमेंटां करतले, येवन सांगतले की गोंय दिल्ली भशेन व्हरतले, गोंय मुंबय भशेन व्हरतले, गोंय बेंगलोरा भशेन व्हरतले. हें जावपाक जायना. गोंय गोंयच्या भशेन उरपाक जाय. गोंय एक पॅराडायज म्हणटा, हें पॅराडायज कशें उरपाक जाय आनी हेजी खात्री प्रत्येक गोंयकारांनी घेवपाक जाय. आनी जे रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षान गेल्या त्या अधिवेशनात घातलेले की द गोवा लँड प्रोटेक्शन अँड कन्झर्वेशन एक्ट, हेका खंयच्या जावं MLAs आसा जावं जे पार्टीज आसा हेंच्यानी कोणाकूच सपोर्ट केल्लो ना. आनी आयज हो जो बीजेपीचो आदलो युनियन मिनिस्टर आसा सुरेश प्रभू हो अशी स्टेटमेंटां करता की लोकांक भुलोवपाक, लोकांक कांयच खबर ना. लोकांक तुमी एक दाखोवन हें करूंक सोदता की बाबा गोंय कशें सोंपता, गोंय काबार करता. मात तुमी दुसरे वाटेन तुमचोच सरकार जो बीजेपीचो सरकार आसा हो सगळो सोंपोवन उडयल्ले आसा, दोंगरांचे दोंगर सोंपयल्ले आसा, वेस्टर्न घाट्साचेरूय पावल्ले आसा. म्हणल्यार ही कॅरिंग कॅपेसिटी आउट ऑफ कंट्रोल वयता. मायग्रेशन चालूच आसा, मायग्रेशन इतलें वाडलेलें आसा आनी ताकाच लागून आमकां लँड प्रोटेक्शन जाय. आमचे जागो जो आसा, गोंयचो जागो आसा हो प्रोटेक्ट करपाक जाय, गोंयकारां खातीर प्रोटेक्ट करपाक जाय आनी गोंयच्या फुडल्या जनरेशनाक प्रोटेक्ट करपाक जाय. आमी हो जो स्टेटमेंट हांवें केल्लो आसा तेजो आमी परत निशेध करता. कारण असले स्टेटमेंट हे भायरसून येवन असले स्टेटमेंट करपाक जायना. कारण प्रत्येक गोंयकारांक ह्या गोंयचे मायभूंयचेर अधिकार आसा. ही मायभूंय आमी राखपाक जाय, ही मायभूंय फुडल्या पिळगेक दवरपाक जाय आनी ही पिळगी आमची खंय खंय ना राखतले जाल्यार सरकारानूय एक बरे दिशेन हें काम करपाची गरज आसा. आनी हे ह्या विधानसभेन मांडटले, प्रत्येक विधानसभेन मांडटा. पण सरकार जो आसा हेका मात बसून पडलेलें ना की हे गोंयचो जागो कितें जातलो, गोंयकारांक उरतलो काय ना हें कांयच पडलेलें ना. आयज गोंयकारांक बारीक एक प्लॉट बसून घेतलो ना जागो मेळना. सो ही परिस्थिती आयज गोंयकारांची जाल्ली आसा. आनी भायली लॉबी जशी दिल्लीची लॉबी म्हणटा पळय, ही दिल्ली लॉबी येवन हांगा इन्व्हेस्टमेंट करता आनी गोंयकारांची जी कॅरिंग कॅपेसिटी आसा आनी गोंयच्या जाग्याची कॅरिंग कॅपेसिटी आसा ती सोंपयता. सगळ्यांक देव बरें. थँक्यू.